दापट लोलये काणकोण गोवा हांगा एक मेजर एक्सिडेंट जाला। एक चली आपली स्कूटर घेवन पोळेच्यान काणकोण वचपावताली जाल्यार एक कर्नाटकाची गाडी पणजेच्यान कर्नाटका वताली आनी जेन्ना दापट म्हणटा ती एक चली स्कूटरीन हांगा पावलें तेन्ना पळय ताका रॉंग सायडीच्यान व्हरून धपको मारला म्हूण जानकारी मेळ्ळ्या। हे चली शेळीच्यान काणकोण वचपावतालें आनीक जी गाडी आसा ती गोंयच्यान कर्नाटका वताली। जेन्ना दापट म्हूण पावलो ती जेन्ना हे चली स्कूटरीन जाली तेन्ना हांगा धपको मारला आनी ताचे स्कूटरीचे सगळी पार्ट्स पडले। हांगा पळय गाडयेचे बंपर, त्या चलयेचे हेल्मेट आनीक तुमी ताजी स्कूटर पळोवपाक शकतात। स्कूटर कशी काबार जाल्या ती आनी त्या चलयेक जाग्यारूच मरण आयलां अशें म्हूण आयकलां। आनी ही गाडी हो हायवे आनी हायवेच्याक कितली भायर गेल्या हो सारको रॉंग सायडी पावलो आनी मुखाल्ल्यान रायट सायडीक त्या चलयेक मारिल्ल्या धपक्याक तें उसळून भायर पडलें आनी तें जाग्यारूच सोंपलां अशें म्हूण आयकलां। आनी पळय ह्या गाडयेचे सगळे एर बॅग्स ओपन जाल्ले आसात। मेजर धपको मारिल्ल्यान हे चली जाग्यार सोंपलां। एक्सिडेंट जावपाचें कारण एक्झॅक्ट जरी कळ्ळें ना तरी ही गाडी रॉंग सायडीक पावली आनी रॉंग सायडीक पावन हो धपको मारला। हो केदो व्हडलो धपको आसा हो तुमी पळोवपाक शकतात। आनी ह्या धपक्याक एक चलयेचो जीव गेला। वारंवार गोंयान एक्सिडेंट जायत आसात, कोणी तरी मरता पूण वाहतुकीचेर नियंत्रण येना आनी कोणाक फरक पडना। आनी ही रॉंग सायडीक गाडी कशी पावल्या ही तुमी पळोवपाक शकतात। मेजर धपको पळय ह्या गाडी धपको मारी पाटी ह्या चली ग्लासार पडलें आनी ग्लासांतल्यान उसळून भायर पण ताका बरेंच पयस फरफडत ओडीत व्हेलें आनी ताजे ताची जाग्यार मरण आयलां। हे यंग चली आशिल्लें। आयज गोंयान मोठ्या प्रमाणान अपघात पूण वाहतुकीचेर कंट्रोल कोणालोच नाशिल्ल्या कारणान हे अपघात घडटात, वारंवार घडटात। तुमी धपको पळोवपाक शकतात। गाडयेचे सगळे एर बॅग्स बी सगळे ओपन जाल्यान आनी ह्या एक्सिडेंटाक एक बरें भुरग्याचो जीव गेल्लो आसा। ह्या अपघातान जे चली सोंपलां ताचें नांव सुचिता बांदेकर, वर्सां 27 अशें म्हूण आयकता। आनी ह्या चलयेक बाबड्याक जाग्यार मरण आयलां। सुचिता बांदेकर हे शेळीच्यान काणकोण वचपावतालें जाल्यार ताका रॉंग सायडीच्यान गाडी हाडून मारिल्ल्यान ताजे जाग्यारूच मृत्यू जाला अशें म्हूण आयकलां। आनी ही गाडी आसा ती कर्नाटकाची आसा KA30 आनी ही रॉंग सायडीच्यान व्हरून जाग्यारूच एक चली सोंपलां। दापट लोलये काणकोण गोवा हांगा एक शेळीचे चली शेळी टू काणकोण वताले आनी ते टिचर आशिल्ले मल्लिकार्जून कॉलेजीन ते शिकयताले। हे सकाळीं जेन्ना कॉलेजीक वचपाक वताले तेन्ना दापट म्हणटा ती पावले तेन्ना ही गाडी रॉंग सायडीच्यान येवन ताका जबरदस्त धपको मारलो। ह्या धपक्यान तें उसळून भायर पडलें आनी तागेल्या स्कुटीचो चेंदा मेंदा जाला आनी ही पळय ही गाडी येवन हांगा रॉंग सायडीक येवन थांबल्या। हो तुमी धपको पळोवपाक शकतात केदो पावरफूल धपको। ते चलीची स्कूटर जी आसा पळय ही हांगा आपटली, ही गाडी रॉंग सायडीच्यान आयिल्ली। हे चली हांगा आपटले आनी ह्या ग्लासार पडले आनी ते उसळून भायर पडले आनी ते जाग्यार सोंपले। आनी तांणी तर ही गाडी 15 ते 20 मिटर येवन पळय हांगा रॉंग सायडीच्यान येवन हांगा थांबिल्ली आसा। आयज काल गोंयान तुमी पळयतात की वचत एक्सिडेंट जातात, डे बाय डे लोक मरतात पूण कोणाक कांयच फरक पडना। कोणाले तरी फॅमिलींतलो एकटो मनीस मायनस जाता पूण कायद्याचो भंय कोणाक नाशिल्ल्या कारणान हे अशे अपघात घडटात म्हूण लोक उलयतात। खरें म्हणटा जाल्यार आमचो कायदो स्ट्रिक्ट करपाची गरज आसा। एक 27 वर्सांचे चली टिचर नाशिल्लें, टिचर म्हूण शिकयतालें आनी बरें स्वभावाचें भुरगें, ताका कोण तरी गाडी हाडून मारता आनी ते जाग्यार सोंपता। पूण हांगा खरें म्हणटा जाल्यार हे ड्रायव्हर जे आसात हांकां मिनिमम 10 वर्सां जेल जावपाक जाय अशें आतां लोक उलयतात। कारण आयज जे लोक रस्त्यार वतात ते सेफ नात, खंय तरी ओवरटेक करप, खंय तरी रॉंग सायडीच्यान येवप आनी लोकांचो बळी घेवप हें आतां गोंयान डे बाय डे चालू आशिल्ल्यान लोक नाराजी व्यक्त करतात। इन गोवा खातीर रुशांत प्रभू गांवकर, काणकोण।